हा. हो मरे आमगे वर्सां वरी गोटो 4 वर्सां जाली आमगे फादर न्यू येयला, सो ताणें आमकां गोटो करपा लायला. 2021 आसून आमी कोताय. हय. हें आतां कितें करता, हें कितें? हे मरे पिलर गोट्याचे. हय. चार हे हे व्हडले दोन आनी ते दोन धाकटे आनी वयर आमी गोट्याचे हें केलां असलो कितें. शेटर. हय, तें केलें आनी वयर आहाय पळय दोन करपाच्यो धाकट्यो धाकट्यो अशी हुबी अशी, ते वयर कोण रेडी करून दवरले. आतां तुमी सगळे गांवची आमी गांवची? हय, आमगे सेक्टरा पुरो म्हणटे आमी रानवाडो सेक्टर 5 आहाय न्हू. हय. वॉर्ड. वॉर्ड. वॉर्ड 5 आहाय न्हू, ते 5 आमी. मग सेक्टर 2, आम 2, ते कितें गो 1, हय. हय. एश करून. सगळे सगळे मेळोन करतात? हय, सगळीं मेळोन करताय. आदरेन आमकां अमके वॉर्डा प्रमाणे काम दिलां. काम वांटून दिलां. हय, काम वांटून दिलां. आतां कितलो दीस जाले तुमी काम करता हिंगा आतां? दोन सोमना जाले. 2 दीस कोरड गेले लोटली सो. आं, ओके, अच्छा. देव बरें करूं. ओके, 25 डिसेंबर आमी सगल्या आख्ख्या गोंयांक, गोंया भायलो देखून आमगे जायतो लोक येतात, सो तुमकां सगल्या इन्विटेशन आहा येवपा. 25 7:30 देखून स्टार्ट करतलो फादर. कितें म्हणटा हिंगा? बेतलबाती. ओके. बेतलबाटी खंय? बेतलबाती. चर्चे हाडला. बेतलबाती चर्च. चर्चे. लागले. हय, तेच. आनी आमी हे भाशेन घेवन सदां काल आमी हेल्प कोताय, एक एक सेक्टराक घाताय लोकांक. आतां मुगे सेक्टर दुसरो, दुसरो सेक्टर ती कोताय, त्या सेक्टराक ती कोताय, आमगे सेक्टराक आमी कोताय, हे भाशेन. वांटून दिता सगळें. आमगेली येताय करपाक. कितले वर्सां सुमार जालें तुमी घेता? आमकां आनी करूं लागल्यार हय. जालीं 5 वर्स जालीं. हिंग कितें म्हणटाय? हिंग बेतालबाती. वर्स वर्सान वर्स कोताय तुमी? हय, बेतालबाती वर्सां वर्स कोताय सदांच.